भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 140 दिसाची एक वर्ती पासुणी ही जावन आसा. ह्या सकाळीच्या वेळार अर्घ दिव्या आमच्या देवा ताणें आमकां रचला. ताची नदर तो आमचेर लावन आसा. कश्ट अनवरां मध्ये तो आमच्या सांगात आसा. उतार म्हणटा आज ह्या सकाळीच्या वेळार कीर्तन 50:5 साम 55 वर्ड्स 22 कीर्तन 50:5 अशें म्हणटा की तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड. सकाळी उठ्ठा आसतनाच एक वचे तुझे तकलेर आसा जावं फो रातभर चिंतून बसते जावं फो आयचो दीस ह्या समस्येतून कशें हांवें सुटका मेळोवची ह्या समस्येतून कशें भायर येवचें उरता आसतनाच एक वचे तुज्या तकलेर. आज उतार म्हणटा भोव आपुबायन आमकां म्हणटा की तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड. कित्याक म्हणल्यार हांगा म्हणटा की आपुबायन आज ह्या किर्तनांत की तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. तुझे वचे तुझे देवाचे सोडिल्ल्या वेळार तूं शांत बसचो आमचो देव न्ही. जावं फुडें तुझे वचे तुझे देवाचे सोडल्या वेळार आयकून घेवन तुझे वचे पळोवन शांत बसतलो आमचो देव न्ही. मोगाचें न्हू 18 वर्सां जावन पाटीच्या कानान बागोवन ती स्त्री जेजू लागीं आयली. ती स्त्री सिनोगोगांत आयली. जेजूच्या तोंडांतल्यान बायसरची उतरां आयकूंक देवाची राजाविशयांत आयकूंक ते दैवीक उतरां आयकूंक ते सक्तेची उतरां आयकूंक ती बळवंत उतरां आयकूंक ती स्त्री सिनोगोगांत आयली. आनी 18 वर्सां जावन त्या पाटीच्या कानाच्या पिडेन ती कश्ट नासली. उतार थंय म्हणटा की देवसराच्या बंदकणीन ती सांपड नासली. देवसरान तिका बागवयले म्हणटा बागवयले. 18 वर्सां जावन त्या समस्येन जावन आयिल्ल्या वेळार जेजू म्हणटा आगे बाय हांगा ये तूं. 18 वर्सां जावन समस्या उखलून तसंय तूं 18 वर्सां जावन समस्या तुवें जिवितांत जैत व्हरतें आसा
18 वर्स जावन ते समस्येन बागवाले तूं आनी नकारात्मक चिन्ह जावं फुरो बावडता तूं दंडळून हसकत काय अनुभव करून ते जावं फुरो देवसरान तुका बागवयला जावं फुरो बागवयला आज तूं जावन साय देवाचें मंदिर देवाचो आत्मो तुजे भितर वस्ती करना आसा आज परतून भलायकेचो जोडण्याचो वेळ तूं म्हज्या मुखार आसाय हांव भलायकेचो दातर जावन आसा आज गुण करची सकत आज तूं अनुभव करूंक शकते तुजी वचे घेवन हांगा ये तुजे वचे घेवन हांगा ये कित्याक ते वचे तावन हांव तुका सोडयता ते वचे आज तुजे तावन हांव भायर काडटा ते वचे तुजे तावन हांव काडून उडयता कित्याक ते वचे वकल बागवून गेले 18 वर्सां तावन सारके कोणाचे मुखामळ पळोवंक तुज्यान जायना जावं फुरो 18 वर्सां तावन असल्या कश्टान तूं बागवून आसाय जावं फुरो हांव वायला तुका सोडूंक हे उतार आज आमी 7 मानवी आमच्या मोगाचेर ह्या लायनीन आसले आमी वोचे उखलते आसाव आज ते वोचे जेजूक दी आज तुझे वोचे पळोवन तो जेजू शांत रावतलो धनी नाही तो तुका सांबाळटा जावं फ्रिणाचे वोचे गी ह्या पिडेचे वोचे गी ह्या घरांत इराऱ्याचे वोचे गी हसकत असमाधानाचे वोचे गी कावचिनी भिरांतीचे वोचे गी आज तुझ्या जेजूचे तुवें दिवंक जाय कित्याक ताणें प्रॉमिस केला तो तुका सांबाळतलो देव तुझ्या सांगत आसा आज अनेक आत्मा म्हणटा गी अनेक सकत म्हणटा गी कांय जावचें ना त्या वस्तूक तूं पातये नाका त्या उतराक कान दिनाका त्या उतराचें ध्यान दिनाका आज तूं ध्यान दी तुझ्या देवाचो ताळो आयकूंक तुवें तयार जावंक जाय त्या स्त्रीक म्हळ्यार आगे हांगा ये कित्याक हांव तुका सुटका लाभयता जेजू म्हणालो स्त्रिये हांवें तुका बरो केला आतां परतून नीट जा 18 वर्सां जावन तिचे पाठीचो काणू नीट सांगितलो समय एल स्टेजीर आसतो जावं फो कंप्लीटली ती नीट जावन जेजूचेर नदर लावंक लागली आज देवाक आमी अर्घ्या दिवया ताका आमी वाखणया ताका आमी दिनवास या तो आमचो आसो तो आमचो बरो आसो तोच आमचो मोगाळ इश्ट जावन आसा मोगाचें आज व अपूर्वाचे उतार आमी आयकले कीर्तनांत 50 वळी 22 55 वर्स 22 एकच उतार आमच्या जिवितांत आज घट्ट दवरूंक जाय हे उतरां वयर आयचो मंगळारचो दीस आमी आराम करूंक जाय आज हो दीस आमी आराम करता अशें गी पळया तुजे वचे सर्वेस्पराचे सोड आज जे कितें तुजेर येता आसा सगळे तुज्या देवाचेर सोड म्हणल्यार त्या सोम्या ते घट्ट संबंध करून घे घट्ट राव म्हज्या मोगाचें न्हू एका भयणीन सांगली एक मोठी टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता ती म्हणूंक लागली की ब्रदर म्हज्या दुवेन जायत्या वर्सां हांव ट्राय केल्ले एक सोपान ते जावन आसा ताका युरोपांत हायर स्टडी वचूंक फाटल्या 1.5 वर्सां हांव ते कंटिन्यू मागून आसा तें मात्र न्हय ताणें हायर स्टडी वचूंक तेणें ट्राय केलें अल्टिमेटली लास्ट मोमेंटार ताचें जालें ब्रदर आमकां थोड्या पयशांची गरज आसली आमी थोडे जाण लॉन विचारले आमकां लॉन मेळोंक ना जालें कोणाक आमकां आदार मेळोंक ना जाल्यार तुवें सांगलें एक उतार म्हज्या मोतींत उरलें कित्याक म्हणल्यार दुसऱ्या इतिहासाच्या पुस्तकांत 20 राय जवशपटा विशयान सांगलें म्हज्या मोतींत तें उरलें आनी जवशपट राया विशयांत भोव अपूर्वाने वाचते आनी ती स्टोरी म्हाका बरी अपूर्वायची लागली आनी कित्याक म्हणल्यार हर एक दिसा ते घडीत म्हज्या मोतींत उरून आसलें आनी म्हज्या दुयेच्या समस्येच्या वेळार कोणाचो आदार मेळनातल्या वेळार हांवें एकच निर्धार केलो म्हज्या दुयेक सांगलें एक काम करया आमी आमच्या देवाक उलो मारया मनशांनी ना म्हणला देव ना म्हणचे तसलो देव न्हय मनशांनी जायना म्हणला बट देव जायना म्हणचे तसलो देव न्हय जरमिया 32:27 म्हणटा जरमिया प्रवादी पुस्तकांत 22:30 वळी 27 म्हणटा की आमकां कित्याक हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशां कुळाचो देव म्हाका कितें असाध्य हर एक दिसा मिसावेच्या भयणीन 6:30 मिसा वयचें जाल्यार तिणें 6 वरां वचून तबरनाकला मुखार तिणें बसूंक सुरू केलें आनी म्हणलें की सोम्या कोणीय तुजे लागीं आयिल्ल्यांक तुवें ना म्हूण पाटी धाडूंक नाय हांव ग्रेस कांय आशा आनी खंयचें मागूंक येवंक ना म्हजो म्हणलो म्हजो पती ना मरण पावला म्हाका आसचें एकलें दूज जावन आसा
ताजे एक सोपान ताका इरोप वसूंक जाय. सोम्या हे एक गरज घेवन हांव तुज्या मुखार आयला. हांवें गरजे जावन आसा. साम चॅप्टर 9 वर्स 18 म्हणटा किर्तनांत 29 होळी 18 आमकां भोव अपुरबायन म्हणटा की तो गरजे वताक सासनाक विसरचो ना. कित्याक तो गरजे वताक सासनाक विसरचो ना. हर एक दिसा आमची गरज ताका कळीत आसा. आमची गरज ताका कळीत आसा म्हणटा की कित्याक गरजे वताक तो सासनाक विसरना. दुबळ्या धाकटाचो भरवोसो सदांकाल व्यर्थ व्यर्थ जावचो ना. हे भयणीन सदांच तबरनाकला म्हाका वचून मागूंक सुरू केलें. सोम्या तुवें म्हज्या दुयेक वाट दाखोवंक जाय. तिचो दिसान दीस भावार्थ उपजोवंक सुरू जालो. भावार्थांत ती घट जावंक सुरू जाली. विस्वास ही सोम्या लागीं रावली. म्हज्या मगचे न्हू हे भुरग्यान हर एक दिसा इंटरनेटान सोदता आसतना खंय कॉलेज थंय लोकांची वळख करून स्टुडंटाची वळख करूंक सुरू केली. आनी कितें कितें इंटरनेटाचेर सर्च करता आसतना ताका बेस्ट फ्रेंड मेळ्ळे. आनी ह्या फ्रेंडा द्वारे ताची न्ही फ्रेंडशीप वाडली. वाडून वाडून ताचे कश्ट दूख ताणें शेअर केले. म्हाका त्या कंट्रीक येवंक आसा, म्हाका त्या कॉलेजीक येवंक आसा. जाल्यार आमी दुबळी कितें जाता कशें जाता आमकां कांयच कळीत ना. सगळें प्रोसिजर जाला. तर पयशाची म्हाका गरज आसा जाल्यार म्हजी आवय सदांच जेजू लागीं मागून आसा. तो जेजू दितालो म्हणलो आमचो भरवोसो. कित्याक सदांच आमी ते जेजूच्या पातळीवर सांजेरी आमी हर एक दिसा मागणें करता. हे आयकल्ले त्या इश्टिणीक कितेंय भोगलें. ताणें त्याच्या आवय लागीं सांगलें. आनी ती ग्रेस्त मनशां म्हज्या मगचे न्हू दुसऱ्या दीस इश्टिणीन फोन कर म्हणलें. ताणें एकामेकाक पळोवना. एकामेकाची वळख तितले डीप ना. ते कोण गी ही कोण गी कितें कांयच कळीत ना. जस्ट फ्रेंडशीप. ते म्हणा लागले की म्हज्या मम्मीन म्हणला जितले पयशे तुका बरोवंक आसा ते सगळे म्हजी मम्मी तुका दिता म्हणला. आनी जेन्ना तुमकां तांगता तेन्ना तुमी ते फारी करा. म्हज्या मगाचे न्हू ह्या भुरग्याची वाट देवान उक्ती केली. एक सिंपल एक टेस्टमनी. त्या खातीर देवाक कळीत आसा. हर एक दीस हांवें सांगचें म्हणल्यार रे आमचो भावार्थ आमी घट करूंक जाय. तुज्या भावार्थांत थीर राव. हे भयणीन अर्द वर मिसाचे पयले त्या ताबरनाकला मुखार आसल्या जेजू लागीं म्हणा लागले की जवशपाट्रायान कोणाची सलाह घेवना, कोणा लागीं मागूंक वचूना, कोणाचो आदार घेवना. ताणें एकच तुज्या मंदिरा मुखार बसलो आनी तुका उलो मारी लागलो. ताणें म्हणलें की तालवार विघ्ना आनी खंयची मारीची पिडा येवं दी हांव तुज्याच मंदिरान बसतलो आनी तुकाच उलो मारतलो. त्या बरोबरच्यान सोम्या हांव तुज्या मंदिरांत आयला, तुज्या मुखार बसला आनी तुका उलो मारते आसा. सोम्या आस्वेस आमकां वाट दाखयची. तिचे एक ते खालते काळीज, तिचे ते भावार्थाचे मागणे, तिचे ते विस्वासाचे मागणे देवाच्या दारार बडोवंक लागले म्हज्या मोगाचे न्हू. त्या खातीर जेजू म्हणटा मागा केदाळा म्हणणे मागते राव मागते राव मागते राव मागते राव. दिला उपरांती दिवंक आनी दिता मनशारी दिले उपरांती कंटिन्यू मागून उतराव मागून उतराव मागून उतराव. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या भयणीचे मागणे देवान आयकले. देवान तिका एक वाट प्रोवायड केली. तसो जेजू आमच्या सांगात आसा. आयचो मंगळाराचो दीस सांगात आसला जेजूच्या. भासाभास करा जेजू लागीं, उलया जेजू लागीं. जायते फावटी म्हज्या मोगाचे न्हू आमी संवसाराक कितलोय वेळ दिता. त्या तुजे जेजू कितलो वेळ दिताय. बस एकडी उलय. तो तुजे कश्ट दूख तुजे वोचे उखलूंक तयार आसा. आनी प्रामाणीक मनशाक केदींच तो दंडळूंक दिवचो ना म्हणटा. प्रामाणीक मनशाक केदींच तो दंडळूंक दिवचो ना. ह्या गायनान देवाक आमी अर्घा दिवया. हांगाची दोन टेस्टमनी आमी आयकली. मोगाळी माये आमचे शेकाये मोरये तू रोजारी राणीये. मोगाळी माये आमचे शेकाये परत म्हणया मोरये. आमचे शेकाये मोरये तुका उलो मारता. तुका हसिता तुका वर्णिता. मोरये तुका उलो मारता. तुका हसिता
तुका वर्णिता परत हे बरे म्हणी आम्ही सणकले सांगाता मेळोन ह्या सकाळीच्या वेळार त्या मोरया ओगळसिया वर्णी आनी म्हणया वेळार नमन नमन मोरये माई आमच्या खातीर मागायच्या दिसा हो मंगळासून आशीर्वाद जावच्या खातीर हे 9 दिसा तुका ओगळसीत आसतना म्हज्या खातीर माग म्हजे काळीज मोग जेजूच्या मोगान लासले आसूं दी नमन नमन आदार तुझो पाटाय माये मोरये तू रोजारी राणये मोगाळी माये आमचे शेकाये मोरये तू रोजारी राणये मोगाळी माये आमचे शेकाये मोरये वय माये वय मैं आमच्या खातीर मोरये प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. म्हाका 2 टेस्टिमनी दिवंका. पहिले टेस्टिमनी जावन आसा म्हज्या भयणीची. म्हज्या भयणीक सुमार दुसऱ्या भुरग्यांचे देणे फावो करच्या खातीर ताका मस्तू डॉक्टरान टेस्ट सांगल्ले. सगळे टेस्ट केल्ले उपरांत ताका रावा नासले भुरगे. मागीर ताणें म्हाका सांगलें तूं ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल आनी ते वर्ड ऑफ गॉड हांव आनी तूं सदांच रिपीट करया. आमी सदांच रिपीट करना चल्ल्या. आतां ताका 8 म्हयनो लागला. तशीच दुसरी टेस्टिमनी जावन आसा. म्हज्या भोवजीन आमकां आमच्या पप्पाच्या जाग्याचे पयशे दिवचे आहले. ताकाय मस्तू प्रॉब्लम जावन आहले म्हज्या भोवजीक जाग्या विशयान. मात त्या पुरा प्रॉब्लमाचे सोल्युशन काडून आतां आमकां म्हज्या भोवजीन पुरा पयशे आमकां दिला. देखून ब्रदर प्रकाश आनी तुमच्या टिमाक सदांच देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची आशिर्वाद तुमचेर मागता. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड जीसस. हांव बोंटवळतान उलयतां. आमकां साबार म्हयन्यांतान लागीं 1.5 वर्सांतान आमकां मुन्सिपालिटीचें उदक फामाय येनासलें. थोडे फावटी येतालें, थोडे फावटी आयत्यार आनी अशें उदकाची मस्तू समस्या आसली. इवन पावसान आमकां उदक येनासलें. आमकां कितें करचें म्हूण कळनासलें. आमी सगळ्यांकडे वचून अधिकारी लागीं आमी वचून तांकां तिळशिलें. तांणी तशें जाता अशें करया तशें आनी फोटो कॉपी आनी बरें आमी धाडटी. ते पळोवंक येवंक नात, खंयच्याक येवंक नात. आनीक पूण हांवें मागण्यांत भरोसो दवरलो. ते मुन्सिपालिटीचे कडेन आमी मागच्या की जेजू लागीं मागल्यार खंडीत आमकां मेळटलें म्हणून. हांव सदांय ब्रदर प्रकाशाचें 3 वर्सां मागणी हांव एटेंड करतालो. आनीक ताणें दिली सर वर्ड ऑफ गॉड हांव वाचतालो, रिपीट करतालो. तातूंत एक म्हाका चड मेसवलें जावन आसा साम्स 121 हें हांव रिपीट करतालो. आनीक दिमेगाल मागतालो आमकां उदक घेवन दे म्हणून. आनी 2 दिसां भितर आमकां सदांय आतां सकाळचें उदक येता, दारार उदक येता. अशें मुखार आमकां खंडीत येतालें. खंडीत आनी मुखार आमकां गिमाचें आनी उदकाचें समस्या जावचें ना म्हणटा. एक वड जापो. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीजस. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी त्या टिमाक हांव बरें मागतां. मोगाचें 5 बासुणयो आमी परत उसारया आनी देवाक अर्घ्य दिवया. ताका आमी स्तुती करया. हांगाची 2 टेस्टिमनी एंडाक आमी 6 टेस्टिमनी घालतले. आयकाय कित्याक म्हणल्यार टायम चड जाल्ल्या कारणा खातीर. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान सरसना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 1. वट परजळीसा तुजो उजवाड आयला. सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परसळटा. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सतमंतरो काळोखान उरचो ना.
Acts of the Apostles chapter 13 verse 47. तशें करूंक सर्वेस्परानच आमकां ताकीद दिल्ली आसा. पृथ्वीच्या पोंतापर्यंत बाचावेचे हातेर जावच्याक हेर राष्ट्रांचो एक उजवाड म्हूण हांवें तुका नेमला. John chapter 12 verse 35. उजवाड तुमचे मदें आनी थोडोच वेळ आसा. तुम्ही काळोखान सांपडनशे उजवाड आसतना चला. काळोखान चलता तो आपूण खंय वेता म्हूण नेणा. मोगाचे न्हू आमचे थोडे तांपया. तुम्ही देवाच्या मोगाची भुरगीं जावन आसा. हर एक कश्ट जाली, इरारां नसली, पिडे नसली, अस्कत काय सांपडली, वायट सोंचे वाट बनपास सांपडली. हर एकलांचो तो देव मोग करता. आज तो जेजू म्हणटा की आमकां प्रत्येक तरां तुजे वचें म्हाका दिपुता. तो वचन सांपडोवन रावा नाका. ते वचें म्हाका दी, हांव घेवंक तयार आसा. 1 मिनट आज आमी निर्धार करया. एक अर्दे वर या 15 मिनटां शांत म्हज्या सोम्या सांगता म्हाका बसूंक जाता गी. आज तुजी सगळी गरजो ताका सांग, उलय त्या सोम्या लागीं. सोम्या हांव तुका सोन पयस सरचो ना. हांव तुज्या मुखार बसतलो आनी तुका सावन उलो मारतलो. ते पातयेणी दवर आज मागोवंक सुरू कर. एकडे थोडे दांपया. बापा तुका आमी अर्घ दिता आसतना आज मागता हांव. आमच्या लायनी कितले बाबणी आज कश्टान आसा, दुका गळून आसा, अस्कत काय सांपडला, बेजाराक वळख जाला, तर पिडेन वळवळटे आसा. कोणाच्या स्किमो घेवंक, कोणाचे कॅन्सर म्हणल्यार रिपोर्ट आयला जावं फ्रो. आज प्रत्येक तरान पिडेन वळवळच्या. आज ऑपरेशन कोणाचें आसा, कोणा बायल्या गांवक वचूंक आसा. प्रत्येक तरान जेजू तुज्या मुखार ह्या सगळ्या बाबड्या उबारता. आमचे कितल्या बाबडींनी माग म्हणला, तांची जिवीत नंदन कर जेजू. तांचे समस्या परिहार कर जेजू. तांचे कश्ट दूख पयस कर जेजू. तुज्या नांवान आज मागता. दिसांचो आशिर्वादाचो बेसवांचो कृपेन भरलो जावं दी. हिरारा बेजारा तांकां सुटका लाभलो जावं दी. आशिर्वाद तांची जिवितां वळोवन दी. सगळ्या फनकणी तांकां सुटका मेळोवन दी. जेजू तुज्या नांवान आज हांव मागता. दैवीक सगत जणकल्याची जिवितान देवय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. जेजू आज मागता आमच्या भुरग्यांक, आमच्या तरणाट्यांक आशिर्वादीत कर जेजू. सोम्या ह्या तरणाट्यांची मुखली वाट उक्ते कर जेजू. ह्या तरणाट्यांक बेसांवांनी बोर जेजू. तरणाट्यानू जेजू कुलो मारा, भुरग्यांनू जेजू कुलो मारा. तसो जेजू तुमकां आशिर्वादांनी भरोवन दी. तुमचे सगळे समस्या तांकां सुटका लाभोवन दी. कृपावीर कृपा त्या जेजूची सगत तुमच्या जिवितांत देवून येवं दी म्हणून विशेष रितीन मागया. आमेन. प्रायस लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या ब्रेस्तारा परत मागणें आसचें ना. 2 ब्रेस्तारा मागणें आसचें ना म्हण तुमकां सांगलां. तशेंच 14 तारखेर ब्रेस्तारा आमचें परतून आराधन आसतलें. मोती सेबणीच्या फेस्ताची तयारी आमी करनासतना आत्म्याची तयारी आमी करया. कुटुंबादारां कडेन आतांच बरो संबंद दवरून फेस्ताक इन्विटेशन पयलेच दिया. एक मायामोगी जिवीत तसो जेजू आमी सर्व आमकां बांदून हाडूं दी. आमेन. परत 6 टेस्टिमनी तुम्ही ऐकाया. This is Naina and I want to give testimony of my husband. I prayed to God to provide peace and happiness in his profession and asked Brother Prakash for word of God. I was praying continuously and now my husband is happy in his workplace. I thank God for his blessings and showering peace and prosperity in my family life. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Glorify you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. हांव गरिमा दुबयतान उलयतां. हांव म्हज्या भयणीचे दुवेची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या भयणीचे दुवेक CA एग्जाम बांदूंक आसली. तें पास जावचे खातीर ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घातलें. ब्रदरान आमकां मागता म्हणून बसयलें आनी वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. तें हांवें म्हज्या भयणीक धाडलें आनी आमी तें सदांच बरो भशेन रिपीट करनासलो. आनी ताची एग्जाम बरीकान बरोवन तें बरे मार्क हाडून उत्तीर्ण जालां. देवाक जावं अर्गां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक ताचे खातीर मागिल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा. आनी देवाची दरावळ बेसांवान तांचे खातीर मागता. अर्गान जेजू, वगळाप जेजू. प्रेज द लॉर्ड. अर्गन तुका जेजू, वगळा तुका जेजू. हांव दुबयतान उलयतां. म्हजी चेन मिस जाल्ली. आमी शुक्राराक मिसाक वचूंक थंयसर चेन घालया म्हूण सांगून
हांवें डब्बो ओपन केले, डब्यान तो चेन नासलेली. म्हाका गोतूच ना हांवें खंय दवरला कितें म्हणून सांगून. कितले उडास केल्यारय म्हाका चेन दवरले उडास येवना. मोस्ट टायम आतां ती चेन घालून नासलेली देखून मागीर हांव तशें मिसा गेली आनी सक्रमेंताच्या मुखार वचून बसून मागलें. मागीर दुसरे दीस सकाळीं मागणें आयकतना एक भयण चावी सांडून गेल्ल्या खातीर ते कीर्तन 121 आनी 130 ते तिणें वाचलें, तेजी चावी मेळ्ळी. मागीर हांवें तेंच रिपीट केलें. मागीर हांवें परतें ब्रदर प्रकाशाक हांवें एक पेटिशन घालें. ब्रदरान म्हाका कीर्तनाचें 121 दिलें, तशें तें रिपीट केलें हांवें. मागीर दनपरां आराधनाच्या टायमाक हांव यूट्यूब ऑन करून मोबायलांतल्यान यूट्यूब ऑन केलें आनी मागणें स्टार्ट करतना हांव बायबल ओपन करच्या पयलें म्हाका बायबलाच्या भायल्यान एक पॉकेट आसा, तातूंत हांवें एक पेन्सील दवरलेलें. हांवें तें म्हाका पळय म्हणल्यार बरी जालें. तशें बायबल ओपन करच्या पयलें तांतू पळयतना चेन म्हजी तांतूच आसली. मागीर तांतू पेन्सील नासलेलें. म्हाका आजुनूय म्हाका उडास येतना हांवें खंय केदाळा दवरला म्हणून. आनी चेन म्हाका फोव केला दिसता. म्हज्या धन्य देवाक हांव अर्घ आनी होगलाप दितां. म्हजी चेन म्हजे पाटी मेळ्ळी. तशेंच ब्रदर प्रकाश तेज्या टिमा पसत हांव देवा लागीं बरें मागतां. अर्गान तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव गोंयांसून उलयतां. जायतो तेंप म्हजो हात उंच काडपाक जायना आहलो. आतां तो हात बरो जालो. जेजू आर्गां तुका. दुसरी टेस्टिमनी म्हाका जायतो तेंप घुंवय येताली आनी आतां ती घुंवय बंद जाली. जेजू आर्गां तुका. तशेंच म्हजो टेस्टिमनी दिवंक वगत जाला जाल्यार हांव जेजू कडेन बोगसणें मागतां. तशेंच म्हज्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक चडान चड देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या पासत मागलेल्या पासत. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया. जेजू आर्गां तुका, जेजू आर्गां तुका. प्रेज लॉर्ड ब्रदर. हांव गोंयांसून उलयतां. म्हजी टेस्टिमनी दिवंक हांव शेतां. म्हज्या पुताक न्हू ब्रदर हें जालेलें, एनर्जी जालेली आनी हांव पेटिशन गायलेलें. 2 फावटी दोतोराक दाखयलें. त्या वखदांनी कांय बरें दिसोंक ना. मागीर हांवें पेटिशन गायलें उपरांत मागीर ताणें देवाचें उतर दिलें. हांव तें सदांच रिपीट करून आहलें आनी तिनाचें मागणें आयकोतालें आनी जेजू कडेन मागलेलें बेगीन म्हज्या पुताची बरी जाली जाल्यार हांव टेस्टिमनी दितलें म्हणून. आनी आतां एनर्जी बरी जाली तेजी आनी आतां बरो आहा. आनी दुसरी टेस्टिमनी ब्रदर म्हाका 3 वर्सां जालीं एसिडी प्रॉब्लम आहलो. कांयच खावपाक जेवपाक मेवना आहलें म्हाका. आनी मागीर हांवें पेटिशन गायलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका हें दिलें, देवाचें उतर दिलें. हांव सदांच तें रिपीट करून आहलें. तिनाचें आनीक रातीचें आनी सकाळचें हांव सदांच आयकोतालें आनी देवा कडेन मागलेलें म्हाका खावपाक सगळें जेवपाक म्हाका दी म्हणून. हांव म्हजी टेस्टिमनी दी म्हणून. तशेंच ब्रदर टेस्टिमनी दिवपाक वगत जाला जाल्यार हांव चड बोगसणें मागतां जेजू कडेन. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी तेज्या टिमाक चडान चड बरें देव बरें करूं मागतां. जेजू आर्गां तुका, जेजू महिमा तुका, जेजू वाखाण तुका. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. म्हजें नांव सिसिलिया. हांव मँगलोरतान उलयतां. फाटल्या 1 वर्सा पयलें म्हज्या पोतीच्या खातीर एक एलर्जी आसली. तशेंच ताका थोडे भनकनीचे संवय आसल्यो. आमी ब्रदरा लागीं आमच्या पासत मागोवंक सांगले वेळार तांणी देवाचें उतर आमकां धाडलें. तें आमी सदांच नियाळ करतालीं हांव. तशेंच ताचे उपरांत ताका ताच्या भनकनांतले देवान सुटका दिल्या. सांगातच ती कातीची एलर्जी रावल्या. तशेंच पांयाची घंटेची दूख पर आसली ती सुमार जाल्या. त्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. ब्रदर आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा.